नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. आयज एक पेडणेकार काणकोणकारा कडेन संवाद सादतलो. म्हटल्यार नॉर्थ गोवा साउथ गोवा कडेन संवाद सादतलो आणि हो संवाद सादपा खातीर आमच्या वांगडा आयज आसात बाब प्रशांत पागी, जे पर्यावरण प्रेमी आसात आणि काणकोणच्या वेगवेगळ्या विशयाचेर तांचो वावर आसा. प्रशांत बाब, येवकार तुमकां. किशोर नायक गांवकार हो सदांच पेडणेचेच उलयता अशी एक कागाळ, अशी एक तक्रार खूबदां जायत आसता. पुणून पेडण्याचो विशय हांव प्रखरपणान ताणपणान मांडटा, कारण त्या गांवचो हांव सपूत. पुणून पुराय गोंयचे विशय वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी गांवकारीच्या मार्फत घेत आसता आणि त्या खातीर आयज आमी खासा काणकोणचो विशय घेवपाचो आसा. काणकोणचो विशय कितें तर सध्या काणकोण हांगासर लोलयां कोमुनिदादीची बरीचशी लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन वेगवेगळ्या प्रकल्पा खातीर दिवपा वयल्यान बरोच बोवाळ चल्ल्या, थंयसर बरीच चळवळ चल्ल्या. आणि हो विशय नेमको कितें, ही चळवळ कित्या खातीर, ह्या विशयाचेर आमी उलयतलेच. पुणून त्याच वांगडा आनी एक धार्मीक अशा पद्दतीचो एक संबंध ह्या लोलये गांवाचो आणि पेडणेकारांचो आसा. तो कितें तर ज्या जाग्याचेर आयज फिल्म सिटी येवपाची आसा अशी चर्चा सुरू आसा, त्या जाग्याक भगवती पठार अशा पद्दतीचें नाव आसा. आता भगवती म्हटल्या उपरांत ती आमची पेडणेकारांची ग्रामदेवी. भगवती पठाराचेर एक पुरातन अशें श्रीदेवी भगवतीचें मंदिर आसा आणि त्या मंदिराची स्टोरी आमी ह्यान पयलीं केल्लेली आसा. त्या मंदिराक एक पुरातन असो इतिहास आसा आणि त्या वेळार खंय तरी पेडणेसावन कांय लोक त्या पठाराचेर कसल्या तरी निमतान पावले आसतले, परतून ते पेडण्यां वचपाक शकनासले, म्हणून तांणी आपल्या देवीची स्थापना त्या भगवती पठाराचेर केली जावं आसूं शकता, अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळी चिन्हां ही त्या वाठारान आणि त्या परिसरान गेल्या उपरांत पळोवपाक मेळटा. आणि घडये त्याच खातीर आयज पेडणे आणि काणकोणचो हे एक वेगळो संबंध हो प्रस्थापित जाल्लो आसा. त्याच भगवती पठाराचेर येवपी फिल्म सिटी प्रोजेक्ट आणि त्याच वांगडा हेर प्रोजेक्ट, ह्या सगळ्या गजालींचेर आमी प्रशांत बाबा कडेन चर्चा करतले. प्रशांत बाब, पेडण्यां आमी तर ह्या सगळ्या गजालींचो अनुभव घेतलेलो आसा. बरोबर सर. मोपा विमानतळ म्हण, इलेक्ट्रॉनिक सिटी म्हण, हे प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट, पेडणेकाराच्यो जमनी आयज लाटीत आसात. आयज ते वादळ खंय तरी काणकोणा आयला आणि काणकोणकारांनी काणकोणच्या लोलया कोमुनिदादीन ऑलमोस्ट 27 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ह्या वेगवेगळ्या प्रोजेक्टांक दिवपाचें थारायला. सुरवातेक थंय IIT येता असो बोवाळ जालो, तुम्ही सगळ्या लोकांनी विरोध केलो, ती IIT कॅन्सल जाली आणि आयज IIT गेली, पूण ही फिल्म सिटी येता. पहिलो माझो तुमकां प्रश्न की हो कोमुनिदादीची कितली जमीन ह्या प्रोजेक्टाक दिवपाची आसा, थंय कसल्या कसल्या पद्दतीचे प्रोजेक्ट येवपाचे आसा आणि लोलया कोमुनिदादीची नेमकी कितली जमीन आसा? सर, त्यांची टोटल जमीन अराउंड 80 लाख स्क्वेअर मीटर आसा आणि तितूंतली आता सद्याक तेमी 27 लाख स्क्वेअर मीटर ते आता जेनी प्रपोजल आयलात तांकां त्या प्रमाणे तितली दिवपाची ठरयला. आणि तेमी अशें म्हणलें की आमी आनीक प्रपोजलाक सुद्दां ती उरिल्ली ती दिवपाक शकता. सो ऑलमोस्ट 33% हो जागो कोमुनिटीचो जागो तो वन शॉट आता वचपाचो आसा आणि दे ओपन फॉर मोर प्रपोजल्स, म्हळ्यार आनीक दिवपाक रेडी आसात ते. सो इतलो जागो एक बरो वता म्हणून मातसो. आता लोलया म्हणटात पळय, तो एक गांव काणकोणचो. तर ह्या गांवची नेमकी लोकसंख्या कितली, ह्या कोमुनिदादीचो जो घटक आसा लोलयाचो, ताचो आणि तुमची लोकसंख्या ही संख्या कितली जाता आणि समजा थंय अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट येयले जाल्यार त्या प्रोजेक्टाचो नेमको कितें परिणाम जावं येता? सो टोटल लोलया वोटिंग पॉप्युलेशन म्हणल्यार ते अराउंड 4000 तितलें आसा. प्लस तुका धाकटी भुरगीं धरत जाल्यार ती मे बी इट वील क्रॉस अबाउट 5000 वयर वतलें. ओके. सो इतले पॉप्युलेशन आसा. आनीक कोमुनिदाचे मेंबर आसा पळय, एक्टीव मेंबर, ते अराउंड 140 कितें आसा. आनी हे पयर डिसिजन तेमी घेतला प्रपोजल करपाचें, तितून त्या मिटिंगेक आशिल्ले 39 जण. तितूंतलो एकटो अपोज आसा त्या प्रोजेक्टान. 38 जणांनी सायन केला. सो 38 लोक बसून आमचे 5000 लोकांचे थंय भवितव्य तेमी थंय ठरोवपाची केला. बरोबर. ते बी वयल्यान आमी
2016 जेन्ना IIT आमचेर लोकांचेर हें केल्ली फोर्सफुली हें करताले गव्हर्मेंट त्या टायमाचो गव्हर्मेंट, सो तेन्ना खूब एक मोठी चळवळ जाल्ली, खूब बोवाळ जाल्लो आनी एक मॅसिव्ह ग्रामसभा घेवन मोर दॅन 1500 लोकांनी सायन मारून रेजोल्युशन घेतिल्ली, 6 रेजोल्युशन घेतिल्ली त्या टायमार की आमकां आमचे जे प्लॅटो आसात ते तशेंच राखून दवरपाक जाय, आमकां तेजे खंयचेच प्रोजेक्ट नाका म्हणून. सो ती वेरियस रेजोल्युशन्स आसात, थंय कांय कन्स्ट्रक्शन पळयना, ते ओन्ली फॉर ग्रेजिंग और ट्रेडिशनल पर्पज नाल्यार रिलिजियस आमचे कितें आसा अशी वेरियस रेजोल्युशन्स घेतिल्ली. परत मागीर पयर पंचवटीचो बोवाळ जालो तेन्ना आमी परत 2023 परत ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलें आनी ती पयलींची 6 आनी आतांचे न्यू रेजोल्युशन लावन आमी परत गव्हर्मेंटाक धाडलें, गव्हर्नराक धाडलें आनी फिल्मचे एका आमचे एंटरटेनमेंट सोसायटी तेंकां धाडलें की आमी हेची पयलीं रेजोल्युशन घेतिल्लीं आसात आनी ती अजून वॅलीड आसात आनी हें परत तुमकां रिमांयडर रेजोल्युशन की ऑलरेडी आमची रेजोल्युशन आसा. सो इतलें आमचें स्ट्रगल तो प्लॅटू वांटून दवरपाक. प्लस मागीर फाटीं ESA म्हळ्यार इको सेन्सिटीव झोन तें आमचें ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयिल्लें एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीचें, सो तितून आमचे लोलये आनी पैंगीण गांव इन्क्लूड आशिल्ले. आमकां न्यूज अशी मेळ्ळी की दोनूय गांव काडपाक सोदतात त्या लिस्टांतल्यान. तुमकां खबर आसता म्हाका 100 तितून मागीर थोडी काडली अशी म्हणटा आनी पयलींच कोर्टान ऑर्डर दिला की ती काडपाक तुमचें हें कितें दिया मोर हें मागला तेंचे. सो त्या टायमार आमी परत रेजोल्युशन घेवन आमी सांगलें आमची जी ESA हितून आसा तितूंकच आसचें आमी बरें आसा कित्याक तितून ओन्ली लार्ज स्केल प्रोजेक्ट बेन आशिल्ले, बाकीचे तूं रस्ते करपाचे जावं बाकीची घरां बांदपाचे ते सगळे लावड आशिल्ले. आमकां पेडण्या जेन्ना वेगवेगळे प्रोजेक्ट हाडले तेन्ना आमकां सांगले की ह्या प्रोजेक्टा खातीर पेडण्याचो असो विकास जातलो, पेडण्याचें भवितव्य बदलतलें, पेडणेकारांक नोकऱ्यो मेळटल्यो, पेडणेकारांक वेवसायाच्यो संदी मेळटल्यो. आतां ज्या लोकांच्यो जमनी गेल्यो ते लोक तर फसलेच, पुणून त्यो नोकऱ्योय ना, त्यो वेवसायाच्यो संदीय ना आनी कांय ना. हें उदाहरण पेडण्याचें ताजें आसा. बरोबर सर. आतां काणकोणा फिल्म सिटी येतली, इतल्यो नोकऱ्यो तयार जातल्यो, इतल्या लोकांक रोजगार मेळटलो, वेवसायाच्यो संदी मेळटल्यो अशी जी सपनां दाखयतात ती स्वप्नां खरीच पुराय जावपाक शकतात काय कितें? त्या फिल्म सिटींक नाजाल्यार जे प्रोजेक्ट थंय येवपाचे आसात ताका गरजेचो ह्युमन रिसोर्स, ताका गरजेचे स्किल्ड लेबर किंवा स्किल्ड मनीस हे काणकोणान आसात. सर ते आमी आमच्या दोळ्यां मुखार सगळे एग्जाम्पल आहा. आयुष हॉस्पिटल आसा, पेडण्याचो एअरपोर्ट आसा, लागींच म्हळ्यार आमचे NIT कुंकळी, थंय वचून सांगचें बाबा आमचे कितल्या कुंकळकारांक जॉब दिला. सो हे फक्त एक सांगपाचें आसता. आयज कितें जालां सगळो लोक अगेन्स्ट आहा ह्या प्रोजेक्टाच्या. लोलयेचो आख्खो लोक कितें आमी डोर टू डोर सिग्नेचरी गेला तेन्ना प्रत्येकान सांगलां आमकां नाका सायन मारता, सगळ्यांनी सायन मारला. पूण कितें जाता जेन्ना एक लोकप्रतिनिधी जो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह थंय आपल्या 1 लाख जागो जाय म्हणून सांगता, तेजे बी एप्लिकेशन गेला थंय आपल्या 1 लाख ऑन वेरियस ते फूड प्रोसेसिंग हेका लागून. सो तो तितून भागी आसा म्हणजे लोकांनी वचप कोणा फुड्याक. लोक थोडे जेंकां ते अपोज करपाक जे भितात जावं हें करता ते थोडे ओगी रावतात, ते ओके सायन मारपाक मिटींग आहा पूण ते ओपनली आमचे बरोबर अशें सामकें हें करपाक सोदना. पूण फाल्यां एक जेन्ना ग्रामसभा जावं व्हडली मिटींग आसा ते येतले, तेंचे सहभाग आसता, सायन मारपाक सगळे रेडी आसा. सो हो लोकांक एक पिसो हें करपाचें भ्रमांक दवरपाचो की सगल्यांक जॉब मेळटले, सगल्यांक धंदो करपाक मेळटले, पूण तशें कांयच ना सर. तो आतां विशय आसा तो म्हटल्यार वयता जमीन लोलयाची. बरोबर. लोलयाचे मतदार 4 ते 4.5 हजार, बरोबर. पुराय काणकोणचे मतदार हे 30-35 हजार आसात. मागीर 5,000 लोक विरोध जर करतात आणि हे काणकोणकार जर उरलेले 25,000 जर त्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करतात जाल्यार तुम्ही 5,000 लोक तो प्रोजेक्ट कशा तरेन आडोवपाक शकतात? सो वेरियस रिजन्स आसा की आमचो तो प्लॅटो म्हणल्यार दोनी प्लॅटो आसा पळय ते आमचे सर्वायवल लोकल्सांनी. कित्याक पावस जेन्ना पडटा ते लॅटरायट स्पॉन्ज स्टोन तितून ते उदक जिरपता आनी ते आख्खे आमचो टील समर म्हळ्यार ते उदक आमचे हितूंक येता, बांयनी येता, आमच्या नाल्यांनी येता. सो ते उदक ते फाल्यां येवपाचें बंद जालें की कॉन्क्रिटायज जालें की उदक ते स्ट्रेट देंवन ते न्हंयक हितून वतलें, न्हंयक जावं दर्याक वतलें. तें उदक ते उरचें ना. मागीर कितें खारें उदक वयर येतलें, लोकांची कुळागरां पेटतलीं, शेतां पेटतलीं. प्लस वयर जे हें आसा ज्यो बिल्डिंगी येतल्यो, जे कन्स्ट्रक्शन लोक रावतले तेंचे जे सेप्टिकाचे जे हें आसा ते जिरपन आमच्या वयल्यान सकयल बांयक येतलें. सो आयज
तुमकां खबर आहा प्रत्येक कडेन हांगा नॉर्थाक सिवेज सोडली शेतांक, सिवेज सोडली रस्त्यार, खळग्यांक, व्हाळांक सोडली. डेली आमी व्हिडिओ पळयतात. हे फाल्यां ते वयल्यान सिवेज आमच्या सगळी रस्त्या वयर देंवन सगळे. सो लोक अपोज आसा आनी काणकोण पैंगीण पंचायतीचे लोक बी आमचे बरोबर आसात. तेमी रेजोल्युशन तेमी सिग्नेचर घेतला की आमकां मेजर्स हे नाका. काणकोण आमचो एक शुभम कोमरपंत म्हणून कावन्सिलर आहा, तेणी स्वता एक हें करून दिला काणकोणाक लार्ज स्केल प्रोजेक्ट नाका म्हणून. सो कितें जालां आयज गोंयाक अशें हें जाता पळय न्ही, आवटसायडराचें हें जाता पळय, तुका आक्रमण जाता, की लोक सारके भिल्ले आसात. आयज नॉर्थाक पळयत लोक गाडी मारून रातचे कितल्या लोकांक रस्त्यार किलिंग डायरेक्टली. ते अजून तरी काणकोण जायना. रातचे एवरीडे मर्डर ना काणकोण अजून मात तशें केन्ना चुकून एक पळय ते आसता मर्डर रेप अजून मात काणकोणाक ती हें येयला ना, संस्कृती जालना. लोक अजून म्हणल्यार तरी आपूण जे जोडटा, आपूण जे खाता तितून समाधानी आसा अशें दिसता. थोडेच लोक ते पॉलिटिशियनाचे सांगून तेंचे फाटल्यान नाचून ते दुसऱ्यांक बी सांगतात तेंकां बी अशें जाय. काणकोणात त्या पठाराचेर जेन्ना IIT येवपाची आसली त्या वेळार आमी पळयलें की काणकोणकार म्हटल्यार मूळ काणकोणकार जे मडगांव पणजे शिफ्ट जाल्ले शिक्षणा खातीर म्हणा नाजाल्यार वेगवेगळ्या बऱ्या बऱ्या हुद्द्यार आसात, ते लोक प्रामुख्यान त्या IIT प्रोजेक्टाक समर्थन करताले त्या वेळार की IIT सारको नॉन पॉलिटिंग प्रोजेक्ट जर येत जाल्यार ताचो फायदो काणकोणकारांकूय जातलो आनी काणकोण हे एक नॅशनल इंटरनॅशनल म्हणून डेस्टिनेशन म्हणून ताका रिकॉग्निशन मेळटलें. पूण त्या वेळार त्या थळाव्या लोकांनी विरोध केलो आनी तो प्रोजेक्ट गेलो. आयज ज्या IIT खातीर काणकोणकारांनी विरोध केलो त्या जाग्यार जर फिल्म सिटी सारको प्रोजेक्ट येता, तुमी म्हाका दाखयलें की फिल्म सिटी हें नांव, पूण थंय कितें कितें येवपाचें ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 ते 11 लाख स्क्वेअर मिटर ही फक्त ह्या एकाच प्रोजेक्टाक आसा. म्हणटकूच एक गांवूच थंय तयार जातलो. काणकोण लोलया हांगासर 5,000 लोकसंख्या लोकांची, पुणून ह्या 25 लाख स्क्वेअर मिटरान जे 5 प्रोजेक्ट येतले त्या प्रोजेक्टा खातीर जवळ जवळ त्या गांवांत त्या वाठारान 20 ते 25,000 लोकांची थंय लोकसंख्या जातली. म्हणटकूच त्या गांवाचें अस्तित्व थंय उरपाचें ना. आतां सरकारान थारायला थंय फिल्म सिटी करपाची, मागीर कोमुनिदादीनूय तांकां परमिशन दिल्लें आसा. हें केल्या उपरांतूय जसो पेडण्याच्या बाबतींत जालें, लिंक रोड म्हणा नाजाल्यार बाकीच्या गजालींक सगळो विरोध मोडून सरकारान ते प्रोजेक्ट फुडें व्हेले. तशा पद्दतीन तुमचो विरोध मोडून जर सरकार हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक जर सोदत जाल्यार तुमच्या कडेन लोलयाकारा कडेन कितें पर्याय उरता? रस्त्यार बदल पर्याय एक जालो, प्लस कोर्टाक आमची सद्याक रेजोल्युशन व्हॅलीड आसात ती आमच्यान, प्लस आमचो जो इको सेन्सिटीव एरिया म्हणून आसा ते हें करपाक. मागीर तो नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप म्हणून आसा, खूब कडेन आमच्यान सद्या झगडपाक मेळटा. तेतून हें झोन चेंज जाल्लो. ओके, म्हणजे तुमकां न्यायालयीन लढो दिवनूच तुमचो गांव तुमकां सांबाळचो पडटलो. बरोबर. आणि एक गजाल प्रशांत बाब आमी पळयला आनी आमी ताचो अनुभव घेतला की खूब जाणांक आमकां दिसता की ग्रामपंचायतीन गेलो, ग्रामसभेक बोवाळ घातलो, ग्रामसभेक भासाभास केली एखाद्या विशयाचेर आनी सगळ्यांनी एक मुखान थाराव घेतलो. त्या थारावांक प्रशांत बाब किंमत झिरो हे आमी पेडण्यातल्या वेगवेगळ्या प्रकरणांत पळयल्लें आसा. सनबर्नाच्या वेळार अशाच पद्दतीन ग्रामसभेन घेतलेलो ठराव त्याची किंमत 0 हे स्वता पंचायत डायरेक्टरूच कोर्टाक सांगता. म्हणटकूच त्या ग्रामसभेच्या ठरावांक आयज लिगल बेस कांयच उरोंक ना आनी त्या खातीर ग्रामसभेन आमी ठराव घेतलो म्हणून सरकार तो प्रकल्प आडयतलो अशें जावपाक शकना. तुमकां लिगल बॅटलूच त्याच्या खातीर करची पडटली. पूण हे लिगल जर बॅटल तुमी करतलो जाल्यार पुरायपणान सायंटिफीक पद्दतीन, मागीर पर्यावरणाच्या नदरेंतल्यान पर्यावरणाचे वेगवेगळे कायदे सायंटिफीक पद्दतीन ह्या सगळ्या गजालींचो गांवाचेर, गांवचे वॉटर रिसोर्सीस म्हण नाजाल्यार बाकीच्या सगळ्या गजालीचेर कसो परिणाम जातलो, मागीर तेचे एक्चुअली सोशल तेचो हें जावंक जाय आसलो, सोशल इम्पॅक्ट तेची स्टडी जावपाक जाय आसली की ह्या प्रोजेक्टाचो फक्त लोलया न्हू तर पुराय काणकोण वाठाराचेर नेमको कितें परिणाम जावं येता ह्या विशयाचेर आमकां कोणूच उलयतना दिसना. आतां तुमचे आमदार जे आसात ते गोंय विधानसभाचे सभापती रमेश तवडकर आसात आणि तांणी ह्या प्रकल्पाचे समर्थन केल्लें आसा. तांणी स्वता आपल्या संस्थे खातीर कोमुनिदादी कडल्यान जमीन मागली. आतां ते स्वता जेन्ना कोमुनिदादी कडेन जमीन मागतात तेन्ना ह्या प्रोजेक्टांक ते विरोध करपाक शकतात. सो सांगपाचें म्हणल्यार आयज फुडल्या शेनवाराक एक काणकोणाक प्रोग्राम दवरला तेमी रवींद्र भवनाक, रानभाजी म्हणून. रानभाजी खंय मेळटा? रानान मेळटा.
ती रानां तर तुमी अशें करून प्रोजेक्टान दिवपाक लागले, मागीर ती रानभाजी बेळगांवच्यान भाजी हाडून ना करता. घडये म्हणजे थंय प्रोजेक्ट तितूंत रान उरचें ना म्हणून ते कदाचित आतां रान भाजी मेळटा ती हाडा आणि थंय रवींद्र भवनान दाखया, तेचें प्रदर्शन मांडा, फुडें तुमकां भविश्यान ती रान भाजी मेळची ना ह्या खातीर बीन घडये आसूं शकता. कित्याक आमी अजून म्हणल्यार रानाची तायकिळो जावं हय. मागीर आनी खूब पानाची हय, भाजी मेळटा. हय, हय. ह्याच सिजनाक खावपाचे, श्रावण म्हयन्याचे पयले खावप आसता ती. मागीर म्हणटा आमी तवशीं घोसाळीं ती रोयतात, ते बरोबर. कामतां हय, रोयतात हय, ती हय. आसता. हय. ही सगळी रानभाजी. हं. ते फाल्यां तर तुमी जो फुल आतां इतलो व्हडलो पठार तर तुमी दुसरे प्रोजेक्टाक आखो काडून दितात, ते सकयल फेन्सिंग करतले, आमकां वयर पांय दवरपाक जागो मेळचो ना. सो मागीर कोण रानभाजी रोयतलो? प्रशांत बाब, एक वेगळ्या पद्दतीचो प्रश्न हांव तुमकां करता. आता लोलयां कोमुनिदाद जे आसा, त्या कोमुनिदादीचो जो घटक आसा तो वयल्या समाजाचो घटक आणि ते गांवकार, आणि आता जे विरोध करपी आसात किंवा जे शेती, कृषी किंवा नुस्तेमारी आणि हेर उद्देगाचेर, हेर व्यवसायाचेर डिपेंड आसात, तो बहुजन समाजाचो लोक. ना, आता तुमकां करेक्ट करपाक सोदता, तशें ना. आमी हेच्या खातीर आमकां घरान वचपाचें आशिल्लें. आमी गेले लोकांच्या घरान. आमी सरस्वत लोकांच्या घरान गेले. तेमकां बी नाका प्रोजेक्ट. तेमी म्हणटा तेंची कुळागरां मोस्टली तेंची कुळागरां आसा. कुळागरांक तुमकां खबर आळी सावळ करतात. आळी सावळ माडाच्या ती सावळ रानांत हाडटा. खंय कुंपण घालपाक जाय म्हटल्यार म्हणजे हाचोच अर्थ 140 सुमार घटक ही कोमुनिदादीचे आसा आणि ठराव घेतलो हो फक्त 39 लोकांनी. हाचो अर्थ सगळे गांवकार हे त्या प्रोजेक्टाच्या फेवरान आसा अशें ना. कित्याक आमी जेन्ना फिरले तेन्ना आमकां सरळ सांगलें आमकां असले प्रोजेक्ट नाकात, ओके. आमी आसा ते बरे आसा म्हणून. ओके. सो तशें जर आसा म्हणजे गांवकारूय जर तुमच्या वांगडा आसात आणि बाकीचे हेर गांवांतले सगळे लोक जर एकठांय जायत जाल्यार तुमी हो प्रोजेक्ट नक्कीपणान आडोवपाक शकता. पुणून तुम्ही पळयला की गोंयान कशा तरेन लोकांच्या इच्छा आकांक्षांक हांगासर कांयच व्हॅल्यू ना. जर सरकारान थारायलें आणि वयर जर कितें गुड्डिलासांव जर जालें की बाबा हो प्रोजेक्ट हांगा करपाकूच जाय, जाल्यार त्याच्या खातीर कितल्या लोकांक चीट दिवपाक हे सरकार तयार आसा. मागीर अशा तरेन जो आमकां IIT मेळावली हांगासर त्या लोकांनी ज्या पद्दतीन, ज्या जिद्दीन तो लढो उबो केलो, तसो लढो उबो करपाची तांक ही लोलयेकारांक आसा? हय सर, नक्की आसा. तितलो करचो पडटो नासता, पूण हें जातलो. आमी आमचे वेरियस हें आसा पळय, लोकांक एक कडेन करून जावं मिटिंग्स घेवन आमी लोक एक कडेन करतले आनी अपोज करतले फुल्ली. मागीर लास्टाक मागीर गव्हर्मेंट सपोज मागीर ते तेंका इफेक्ट पळोवपाक मेळटले कितें जाता तें. तुम्ही आता अभ्यास जो केला पळय की बाबा ह्या प्रोजेक्टाचो नेमको कशा पद्दतीन परिणाम जावं येता त्या वाठाराचेर, त्या अभ्यासान कितें कितें विशय तुम्ही महत्वाचे काढल्या? मेन म्हणल्यार सो थंय वायल्ड लायफ खूब आसा वयर. वाघ आसात, आमी वयर वता तेन्ना आमकां वाघाचे ड्रॉपिंग्स मेळटा. मागीर साळडी आसात. आतां हालींच चिंतलां आयकलां वाशेलां आसा म्हणून, कोण वता लायटर घेवन वता कित्याक वाशेलां अटॅक करता मनशाक भिता. वायल्ड लायफ खूब आसा. मागीर खूब तरेचे बर्ड्स आसात. आतां म्हण तूं मोर म्हणटात सगळ्या गांवांक थंय माकड आसा. मोर आतां बिबटे सख्या गांवांनूच भोंवता. आमच्या पेडण्यात जर रात जाली 7 बिबट्याचे राज्य. सो ते आसा. मागीर बायोडायवर्सिटी डिफरंट आमची मेडिसिनल हें आसा जे आमी पयले हे म्हणटाले, आमी झाडोपालाची वखद म्हणटाले ती आसात खूब. हेजेर आमचो फूल हें आसा पळय न्ही, बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट जालो, PBR म्हणटात तेका. तो PBR आमी सबमीट केलो तालिगांव. आमचो बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन मनोज प्रभुगांवकर तो फूल स्टडी केल्ली आहा तेजेर. आनी तो इश्यू तेणी सगळ्यांक असो समजावन सांगला कित्याक लागून ते इम्पॉर्टंट. प्लस रिलिजियस म्हणटा तो आमचो बेदबाब आसा, तेजी ती वाट वचपाची तक्याक आपोवणी. आतां प्रशांत बाब कितें जाला की पळय, ह्याच सरकारान वेळोवेळी आमकां कितें सांगतलें की जी पुरातन धार्मीक स्थळां आसात तांचें जतन आमी करतले, पुरातन धार्मीक देवळां ताचें जतन आमी करतले. आतां कितें जालां की आमचे गोंयकारांचे जे देवता आसात, ज्या देवतांच्या आधाराचेर आमच्या जाणट्यांनी हे गांव स्थापन केले, मागीर तातूंत देवचार आसतले, बेताळ जायत, रवळनाथ जायत, तांच्यो पारंपारीक वाटो. आतां जालां कशें की ह्या भाजपा सरकारांतल्या लिडरांक एक व्हडले व्हडले देव मेळ्ळे, आणि ते व्हडले व्हडले देव मेळ्ळ्या कारणान हे बारीक देवांची आतां तांकां किंमतूच उरोंक ना.
आम्ही पळयला आसतले तुम्ही व्हडल्या व्हडल्या वयर नॉर्थ इंडियन व्हडल्या व्हडल्या देवळांनी वचून व्हडले व्हडले अभिषेक हय. व्हडले व्हडले तिळे त्याच्या धातातले जर तूं दोरे जर दोऱ्यांनी. तुम्ही पळयशात जाल्यार त्या दोऱ्यांक आमचो वेताळूय आतां आडोवपाक शकना आनी रवळनाथूय आडोवपाक शकना अशी परिस्थिती जाल्या. म्हणटकूच ते आतां देवाकूच भियेना कारण त्याच्या व्हडले देव तांकां मेळ्ळे थंय वचून अभिषेक आनी कितें कितें केलें काय तेंचे सगळीं पापां आनी ते सगळे निर्भय जातात. आमकां गोंयकारांक चिड्डूंक तांकां मातूय भंय दिसना. तुका दिसता की आमचे हे राखणदार कितें रवळनाथ जायत वेताळ जायत आमचे कुलदेव आमचे ग्रामदेव हे आमकां राखपाक शकतले? सो आमकां राखपाक सोड पूण कोण पळय अशें हें करून हे सहभागी आसा हें विकपाक जो आमचो जो पोटार हें करपाक तांकां डेफिनेटली आज नाल्यार फाल्यां अद्दल घडटा तांकां इफेक्ट जाता. हेजे पयलीं बी पॉलिटिशनां खूब अशें जाल्लें आसा आनी हेजे फुडें बी जातलें की ते देवाचें हें तें युनिवर्सल पॉवर म्हणटात तेका. आनी जे लोक थंय त्रासान पडटात तेंची जी हाय लागतली पळय फाल्यां फाल्यां प्रत्येक वगीर रावता तर मनांतल्यान गाळी मारतलो तेका लागून जालें म्हणून. सो ते लागतले केन्ना तरी श्राप लागतले शुअर. आता गोंयकारांचेर अशी वेळ येयल्या की गोंयकार आपल्या तरेन ही सगळीं संकटां पयस करपाचो प्रयत्न करता. कांय जाण खुबशे आमचे सोशल एक्टिविस्ट कोर्टान वचून लढटात पूण सगळ्याच लढ्यांक यश येता अशें जायना. काय काय बाबतींत सरकार आपल्या प्लॅनिंगान यशस्वी ठरता. आता सरकार सांगता की आपूण हे सगळें कितें करता ते लोकां खातीर करता म्हणून पूण लोकां खातीर करता म्हणपी गजाली जेन्ना प्रत्यक्षान घडटात आनी लोकांक जेन्ना कळटा की हे हांगासर आमच्या खातीर कांयच ना हे कोणा खातीर तरी भलत्या खातीरूच आसता तेन्ना त्या लोकां मुखार आनी कांयच पर्याय उरना. मागीर जसो प्रशांत बाब म्हणटा की ह्या लोकांची हाय ही ह्या सरकाराक नाजाल्यार जे फुडारी हे सगळें करपाक फुडें सरतात तांकां लागतली. श्राप तांकां लागतले. म्हाका दिसता हाय श्राप ह्या सगळ्या गजालीच्या फुडें हे आमचे फुडारी गेल्ले आसात कारण तांकां तशा तरेन आयज देव मेळयले आसात वेगवेगळे देव जे देवांकडे वचून त्या पद्दतीन जर विधी करत जाल्यार केदी व्हडली पापां तांकां माफ जावं शकता असो एक समज असो एक भ्रम कांय सत्तेन आसपी लोकांक जाल्लो आसा आनी ती सत्ता तांच्या माथ्यार मारलेली आसा. म्हाका दिसता हे गोंय ह्या गोंयचो इतिहास आनी ह्या इतिहासा भितर आमचे राखणदार आमचे देव ज्या देवांनी आयज गोंय सांबाळून दवरलें आनी आमच्यो इतल्यो पिढयो ह्यो ह्या गोंयांत रावत दिल्यो ते देव खरेंच ह्या लोकांक माफ करतले काय? आता हे जर आमकां कळटलोय जाल्यार आमकां थोडे दीस वाट पळोवची पडटली. लोलयेकारांनी थारायला की खंयच्याच पद्दतीन त्यांच्या गांवचो इबाड जावपाक ते दिवचे ना. मेळावली IIT खातीर जे आंदोलन जालां तें आंदोलन करपाची वेळ येवची ना असो विश्वासूय प्रशांत बाबान दाखयल्लो आसा. आता तशी वेळ येतली काय तशी वेळ लोलयेकार हाडूंक दिवचे ना हे पळोवपा खातीर आमकां वाट पळोवची पडटली. इतले दीस आमी पेडण्यान 70 आंदोलनां पळयलीं. आता काणकोणचें आंदोलन हे कितपत यशस्वी जाता आनी काणकोणकार ह्या आंदोलनान कशा पद्दतीन आपली भूमिका वटयतात हें आमकां पळोवपाक मेळटलें. प्रशांत बाब हो विशय तुमी समजोन दिलो पुराय गोंयकारांक. हो लोलया कोमुनिदादीच्या संदर्भातलो हो विशय कांय प्रमाणान आयज आमच्या वार्तालापांतल्यान कळटलो पुणून तुमच्या लढ्याक पुराय गोंयचो सपोर्ट गरजेचो आसा आनी सगळे गोंयकार हे लोलयेकारांच्या फाटल्यान ह्या लढ्याक उबे रावतले तांकां धीर दितले आनी हो लढो यशस्वी करून तांचो गांव सांबाळपाक तांकां मदत करतले. प्रशांत बाब थँक्यू व्हेरी मच. खूब बरें दिसलें. खूब दिसांनी साऊथ गोवा म्हटल्यार ह्या टोकावयल्यान त्या टोकाच्या गोंयकारा कडेन संवाद सादपाची संद म्हाका फावो जाली आनी आमच्या गांवकरीक फावो जाली. अशेंच काणकोणचे वेगवेगळे विशय जे आसतले ते प्रामुख्यान फक्त काणकोणचेच न्हू तर पुराय गोंयचे वेगवेगळे विशय ज्या विशयांतल्यान गोंयकार आमचो हर्ट जाता गोंयकाराक दुखता ते विशय आमी गांवकारीच्या वातीन घेतले आनी घेतलेच. तुमचे खूब खूब धन्यवाद. फर्स्ट ऑफ ऑल किशोर सर तुमकां खूब देव बरें करूं म्हणटा की आमचे विचार तुमच्या थ्रू सगळ्या गोंयभर कळटले आनी आमची फूल टीम जो आमचे जे आमचे बरोबर लोक आसा तेंच्या तर्फे हांव तुमकां खूब देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.